Jesu, Bapan magloloto, ang soborto, orong yaknikto, duka mo'y duka potri, at ang isa na sarwaka. Kitlo Jesu, tumorbon trupon, tuja orani, golta gorsa, duka maklanon na chantela, duka wakanta, orason dosa. Jesu, Bapan magloloto, ang soborto, orong yaknikto, duka mo'y duka potri, at ang isa na sarwaka. Aplia babaci seba koru, tuve Jesu, voda mo'y mogan, yaniki rajku, kelian tamka, utsunami, sonskaro sosa. Jesu, Bapan magloloto, ang soborto, orong yaknikto, duka mo'y duka potri, at ang isa na sarwaka. Jesu, Bapan magloloto, ang soborto, orong yaknikto, duka mo'y duka potri, at ang isa na sarwaka. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बाप होईना, आयज आमकां खूब आनंदाचो आनी संतोशाचो दीस, कारण आयज सावन आमी पवित्र विधी सुरू करता आनी आयज खेरीत भाशेन त्रिपेट मोडणेचो आमी उगडास करता. मिसाची बेटेची स्थापणी, यादनिकी संस्कारणी आनी प्रिती मोगाची आज्ञा. जेजून मुनिस्कुलाचो इतलो मोग केलो की ताणें आपलें बलिदान केलें, आपणाकूच मोडलो आनी उंड्याच्या रुपान आमकां ताका शेवून निर्मिलें. हे मिसाची भेट समोरून ताणें मुनियारी आदनीकपण स्थापलें आनी ह्या समारंभाचो खोल कसो प्रिती मोगान जिवन आमकां कशा आज्ञा दिली. हें गोठ मनान दवरून आयच्या किताबाचीक सेवे धर्माचो विशय घेतला. सोमीच्या जेवणाच्या बोलान ताणें केलां तशें आमी करुया. तर सोमीच्या जेवणान भावार्थान वांटो घेतना
आमच्या सगळ्या याज्ञिका पासत आमी मागुया आनी पवित्र मिसाची भेटे वरवीं आमी अदीक पवित्रपण वाडोवन आनी जेजून केलां तशेंच दुसऱ्या पासत आमी आमकांच मोडून क्रिस्ताच्या मोगाची गवाय जावंक आमकां कृपा बल बापा लागीं मागुया. मोशा मोगाच्या बापा भयणीनो, पिराजीत काळाच्या 40 दिसांनी मागण्यांच्या आनी पिराजिताच्या मोनान ओथमीक तयारी केल्या उपरांत आयज आख्खी पवित्र सभा व्हडे भोक्तीन आनी बावार्दान पवित्र त्रिदिनांची समोरवणी सुरू करता. आनी ह्या त्रिदिनांच्या पयल्या दिसा आयज आमी सोमिया जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारोप करता. आनी जशें आमी आतांच आयकलां, ह्या निमाण्या जेवणार जेजून आमकां 3 म्हत्वाची देणी फावो केली. मिसाची भेट स्टापली, याज्ञिकी संस्कारणी सुरू केली आनी आपली प्रिती सेवेची आज्ञा आमकां आपल्या शिसांक दिली. ह्या तिनूय देण्या खातीर ह्या मिसान देवाक दिन वासुया. आनी मिसाचे भेटेच्या बोडान आमी सगलीं याज्ञीक तशे शेळयो जेजून आमकां दिलेली प्रिती सेवेची आज्ञा पाळून जेजून केलें तशें आमी आमच्या जिवितान करूंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया. आनी हे बाबार्थाचे दोबाशीक समोरवणेक तयार जावन आमच्या जिविताचे नदर मारून आमी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करचे सुवातेर आमच्याच आपलेपणाचे गुलाम कशे जियेले म्हूण ओळखून खावतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक आमी आतां तयार जावया. हांव जिविताचो हुंडो. म्हजेशी येता ताका कदीच भूक लागची ना आनी म्हजेर भावात दवरता ताका कदीच ताण लागची ना. सोम्या जेजू, जायते पावटी मिसाचे भेटेक फावो तो मान दिवंक आमी चुकल्या. पातकांत आसतना, फावो ती तयारी करिनासतना आनी अपवित्र बेसार आसतना आमी तुजी पवित्र कूड शेवल्या. आमकां बोगोस सायबा. मनशा खातीर मनशा मदलो व्हरत्या देवान निवडलेलो देव मोनयारी तो आमचो. देवा नांवान आमचे मुखार, आमच्या नांवान देवा मुखार उबय रावच्याक सदांच तयार. बरे गोंगडी कशे फिरगोजेक वावुरतना जायते पाव आमच्या याज्ञिकांचेर आमी गुणगुणल्या. आमी तांकां फावो तो आदार आनी तेंको दिवंक ना आनी तांकां मानान लेखूंक आमी आमकां बोगोस सायबा. देव वर्तता समदीर मोगाचो. देवान मनशाक मोगान रचलो. करूंक मोग देवा आनी पेल्याचो. आमकां दर एकल्याक कायदो घालो. सोम्या जेजू, तुवें केलां तशेंच करून तुवें आमकां आज्ञा दिलेली, पूण ती आमी वेऱ्या कानार घेतल्या. आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी प्रिती मोग आनी सेवा दिवंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस सायबा.
सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगलीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. Pratuia Bo mogal बापा आप खुशेन मोरण सोसूंक आपणाकूच पोरादीन करूंक वेतालो ते राती तुज्या एकल्याच पुतान आपलो शीम मेर नासलोलो मोग दाखोवंक शिसांच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सोरोपर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक 3 भाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या व्हडत्या गुटांतलें तुजें देवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडके चलयता सासणाच्या सासणान. Amen. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां इस्रायल खोर्शेच्या पयल्या पासनाच्या जेवणाची खबर आयकूंक मेळटा. देवान आपणाक इजिप्तांतली सोडयली त्या उगडासाक ही वर्साच्या वर्सा हें जेवण करता. हें जेवण जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो आनी ताच्या पासकाचो एक रूपकार जावन आसलें. ह्या जेवणाचो एक गूण म्हळ्यार
समुदायीक मन आनी शेजार सामाऱ्याचो हुस्को सिनेडल एस्पेक्ट. दुसऱ्या वाचपान भागिवंत पावलू कोरिंतकारांक जेसून स्थापलोले मोगाचे समारंभणे मिसाचे पेटे विशीं शिकोवन दिता आनी उगडास करता. सोमी परतून येसोर तें परगटूंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. शुभ वर्तमान जावन आसा आयच्या समारंभाचो माज. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. आपल्या दोन मृतांचे पांय धुवन जेसू तांकां न्हयच आपल्या उतरांनी पूण आपल्या देखींतल्यान एकामेकाचो मोग करूंक शिकयता. तर हेंच देवाचें जिवें उतर आमच्या पावलांक उजवाड जावं चीत दिवन ही तिनूय वाचपां आमी आयकल्या. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. ह्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशांत मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो. म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्ख्या इस्रायल परते कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या इंडांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबान एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याचे मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागची आसा त्या शेजाऱ्याक हांच्या कुटुंबान मनशां आसात त्या प्रमाणे भाग घेवचो. जण एकल्यान कितले खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो हो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखे पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल परजां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर तांचें इल्लें रगत घेवन जे घरांनी ते जनावरांचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांच्या दोनूय कडवणाचेर आनी उमरेचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्याक भाजून खावंक जाय. कोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंटाक बांदात, पांयांक बाणो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. बेगीन बेगीन तुमी तें जेवण करतले, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्काचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशांक कशें मोनजाती आनी सगळ्या इजिप्तांच्या देवांक हांव खास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात ती घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा आनी तें रगत दिश्टी पडटच हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक कास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानान एक परब
कशी समोरतल्यार संस्थीचे संस्थीक देवाचे उतोरे देवाचे बरोबकार आमचो जबाब हे पर्यंत जातलो ही दिनवासतेची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटली सगळीं म्हणुया ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता भाग्योन पावलून गोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप भावा भयणानो सुमया कडली हांवें शिकवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली सुमया जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उडो घेतलो देवाक दिलवासून तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी एक कूड तुमचे पासत समोर पुची हें म्हज्या उगडासाक करात त्याच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करात तुमी तांतलें पियेतात तितले फावटी सोमी हे पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात देवाचें उतर देवाचे बरोबकार शुभ वर्तमानान सगळीं उबी रावया हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दिता हांवें तुमचो केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करा
सुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. पास्काचे पोरबे आदी जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ लागीं पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो सदांच मोग केल्लो, पूण आतां सुपुर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास कारियोताच्या मनांत घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातान दिलां. आपूण देवा तावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रूसोशी गेलो. पेद्रून ताका म्हळें, सायबा, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाळ केलो. हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतीपाळून म्हळें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतीपाळ केलो, तशें जाल्यार सोमया म्हजे पांयच न्हय, बगोर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हळें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे नान. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हळें, तुमी सगळे नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपलीं आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशें तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोशा मोगाच्या बापा भयणीनो, व्हडे भक्तीच्या आनी बावार्थाच्या भावनांनी भरून आमी आयज सोमया जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो दोबाशीक समारंभ करूंक हांगा एकठांय जाल्या. जेवण आमच्या जिविताचो एक
म्हत्वाचो भाग आमी दर एक दिसा कितलेच पावटी 2-3 पावटी जेवता जेवण तयार करूंक आमच्या गोरेब्यांनी कितलो वावर चलता पूण जेवण न्हयच आमच्या कुडीच्या सैमाच्या जिवितान गरजेचें आमच्या समाजीक जिवितान जेवण गरजेचें कसलोय समारोह आमी करतले आमचो वाडदीस बर्थडे उत्सव जुबिली समारोह केले जाल्यार आमी दोबाशीक जेवण करता एका फेस्ताची एका काजाराची समारोहणी करतले जाल्यार आमी एक व्हडलें जेवण करता जेवण आमच्या जिवितान खुशालकायेची खुणा इश्टागतीची खुणा मोगाची खुणा दिन वासनेची खुणा आनी आयची तिनूय वाचपां आमकां जेवणाची खबर सांगतात आयच्या पयल्या वाचपान सुटकेच्या पुस्तकांतल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन इस्रायल पोरसा वर्साच्या वर्सा पास्काचें जेवण करतात आनी हे पास्काचें जेवण करून देवान आपल्याक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली भायर काडून बासायलेल्या देशान सुटका दिल्ली हे सुटकेचो उगडास करता दिनवाशी मनान हे जेवण करता देवानूच ताका सांगलेलें मोइसेसा आराना उदेशी सांगलेलें हो म्हयनो तुमकां पयलो म्हयनो जातो आनी हे जेवण तांणी कशें तयार करूंक जाय आसलें तें आमी आयकलां आनी ह्या जेवणाक थोडे गूण आसात तें जेवण एकवडेपणान करपाचें जेवण न्हय सांगाती करपाचें समुदायाचें जेवण न्हय इट वॉज अ कम्युनिटी मील आनी हें जेवण करतना दुसऱ्याचो हुस्को धरूंक देव मोइसेसाक सांगता गोराबो ल्हान जाल्यार शेजारा कोण आसा ताका सांगाती घेवन शेजाऱ्या सगळे हुस्को दाखोवन आनी हें पास्काचें जेवण जें इस्रायल पोरसां करताली जेजूच्या पास्काची खुणा जावन आसा जो मेंढरो ती मागताली ते आमकां जेजू निरोपराधी मेंढरो म्हूण आमकां उगडास करता त्या मेंढऱ्याचें रगत जें आपल्या दाराचेर ती घालताली आनी त्या दाराक पळोवन देवान ताका सांगलेलें हांव तुमकां कांयच वायट करचें ना तें रगत जेजूच्या तारुणीक रोगताची खुणा जावन आसा that blood is a sign of the saving blood of Jesus आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो जेजूच्या जेवणाची आमकां खबर सांगता कोरिंतकारांक बरोवन तो अशें म्हणटा सोम्या कडली हांवें घेतलेली शिकोवण हांव तुमकां दिता जेजू जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो बापाक दिन वाचलो तो उंडो मोडून आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ही म्हजी कूड तुमचे खातीर समोर पडटली हे म्हज्या उगडासाक करात उपरांत ताणें पात्र घेवन म्हणे हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार तुमचे खातीर तें वारोवतलें तुमी हें करता तितलेय पावटी म्हज्या उगडासाक करात इस्रायल पोरसा आपले सुटकेच्या उगडासाक पास्काचें जेवण करतात जेजू म्हणटा तुमी हें जेवण करतात तितलेय पावटी म्हजें मरण समोरोंतल्यात म्हज्या उगडासाक तें करात आनी हाच्या शुभ वर्तमानान आमी इस्कोटावन आयकलां जेजू कितें करता पास्कांचे परबे आदीं आपूण बापा सरशीं वेचो आपलो वेळ लागीं पावला म्हूण जाणो जावन भाग्योन जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटा ताणें आपल्याचो सदांच मोग केलेलो he had always loved his own पूण आतां शेवटाक संपूर्णयेन हो मोग करून दाखय आनी संपूर्णयेन हो मोग दाखोवंक जेजून कितें केलें जेजू मेजावेलो उठलो आमी सोंपेपणी मेजावेली उठोना जेजू कित्याक उठलो गाय कित्याक तो आपल्या जिवितांतली सगळ्याहून म्हत्वाची कोरणी करपाचो आसलो आपलो निमाणो टेस्टामेंट आमकां आपल्या शिसांक दिवपाचो आसलो देखून तो उठ्ठा आपले भायलें आवरण काडटा एके भाशेन आपली देवपणाची मोहिमा सोडून दिता एक रुमाल बांदता रुमाल म्हळ्यार एका गुलामाचे आंगलें आसलेलें द टावल वॉज द सायन ऑफ अ स्लेव जेजू तें गुलामाचे आंगोसर घालून आपल्या शिसाचे पांय धुवंक लागता आनी पांय धुतना जेन्ना पेद्रू सरशीं पावता पेद्रू निशोट मारता पीटर प्रोटेस्ट इज डिस्टर्ब कित्याक गाय तो जाणो जेजू देवाचो पूत गुलामा भाशेन म्हजे पातक्याचे पांय धुता तो म्हणटा ना ना
साहेब हांव तुका म्हजे पांय धुवंक दिवचो ना. आनी तेन्ना जेजू ताका धमकी दिता आनी म्हणटा, पेद्रू हांव तुका धुयना जाल्यार आनी उपरांत तूं म्हजी देख घेवन दुसऱ्याची सेवा चाकरी करिनाय जाल्यार तुका म्हज्या जिवितान म्हज्या कार्यान वांटोना. तूं म्हजो शीस जावंक सोदताय, तूं म्हाका गोवाय दिवंक सोदताय, एकूच वाट आसा, म्हजे भाशेन दुसऱ्यांची ल्हानविकायेन सेवा चाकरी कर. आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा, सायबा म्हजे पांयच न्हय, म्हजी तकली धू, म्हजे हात धू, म्हाका सरकोच धू. आनी तांचे सगळेचे पांय धुल्या उपरांत एक उतर काडिनासतना शेवटाक जेजू तांकां सांगता, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी हांवें गुरू आनी खरेंच हांव तुमचो गुरू आनी सोमी. पूण हांव तुमचो गुरू आनी सोमी जावन हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. हांवें तुमकां देख दिल्या तशेंच तुमी करचें. बाबा भयणीनो, ह्या निमाण्या जेवणार जेजून आमकां 3 दानां दिलीं. पयले सुवातेर प्रिती सेवेची आज्ञा. जेजून आमकां एक नवी आज्ञा दिली, हांवें तुमचो मोग केला, हांवें तुमची सेवा केल्या तशेंच तुमी करात. संवसार तुमकां ताचे उदेशी वळखतलो. Jesus gives us a new command and he says the world will recognize you only by this sign. जेजूचे सेवे चाकरेक जी सेवा चाकरी तुमी आनी हांवें ताच्या शिसांनी चालू दवरूंक जाय, तिका थोडे गूण आसात. जेजूची सेवा चाकरी ल्हानविकायेन, खावतीकायेन, तुत्तुरी वाजोयनासतना, बोबाळ करिनासतना ल्हानविकायेन करपाची सेवा चाकरी. दुसरे सुवातेर जेजूची सेवा चाकरी खुशालकायेन, काळजाचे उर्बेन, हांस्या तोंडान, वांकडें तोंड करून पिरवून केलेली सेवा चाकरी न्हय. आनी तिसरे सुवातेर जेजूची सेवा चाकरी प्रिती मोगान केल्ली सेवा चाकरी. कसलोच वेगळो जार करिनासतना हांव सेवा करता तो मनीस म्हजो इश्ट, म्हजो दुस्मान, तो म्हाका दिनवाशी रावतलो, थँक्यू म्हणटलो, तो म्हजो घात घेतलो, तो गोंयचो, तो गोंयचे बायलो, हें पळयनासतना जेजू म्हणटा सगल्यांची एक सारकेपणान वेगळो जार करिनासतना सेवा चाकरी कर. बाबा भयणीनो, जेजू जाणो आसलो की आमकां अस्कोत मनशांक एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक सोंपें लागचें ना म्हूण तो जाणो आसलो. आनी देखून जेजू आमकां दुसरें दान दवरता. तो आपुणूच आमचे उदेशी रावता, उंडो आनी सोरो घेता आनी त्या उंड्या आनी सोऱ्याचे खुणे उदेशी मिसाचें बलिदान स्थापता. आपुणूच आमचे मदें रावता. हें नवें जेवण, सासणाचें जेवण, मिसाचें बलिदान आमकां दवरता. ह्या जेवणान आमी वांटो घेवन न्हयच आमी ताच्या मरणा पुनर्जिवंतपणाचो गूट समोरवंक, पूण त्या जेवणाच्या बोळान आमच्या जिवितान ताची प्रिती सेवेची, प्रिती मोगाची आज्ञा पाळू. जेजू आमकां व्हडलो ओत्मीक थेबो दवरता. मिसाची भेट म्हळ्यार जेजून आमकां दवरलेले सगळ्यान व्हडले उंचा मोलाचें देणें. न्हयच बेश्टे आमी भायल्यान ताचें देवस्पण करूं, पूण भोक्तीन, बाबार्थान जाता तितले फावटी मिसाचे भेटेन वांटो घेवन त्या मिसाच्या बलिदाना उदेशी जेजूच्या एकवटान आमी वाडूंक आनी ताणें आमकां दिलेली प्रिती सेवेची, प्रिती मोगाची आज्ञा पाळूंक. आनी हें पास्काचें जेवण संवसाराच्या शेवटाक पर्यंत आजीर करूंक ताणें आपल्या 12 धर्मदूतांक सांगलें, तुमी हें म्हज्या उगडासाक करा. डू इट इन रिमेंब्रन्स ऑफ मी. आनी हे भाशेन ताणें याज्ञिकी संस्कारणी स्थापली. आमकां मुणयारी याज्ञिकांचें देणें फावो केलें. एक याज्ञीक म्हळ्यार संस्कारांचो मुणयारी जावन आसा. अ प्रिस्ट इज अ मिनिस्टर ऑफ सॅक्रमेंट्स. संस्कारां उदेशी, मिसाचे भेटे उदेशी एक याज्ञीक आमकां क्रिस्ती पोरजेक देवाचे कुरपेच्यो झोरी उक्त्यो करता. दर एका मिसा उदेशी, दर एका साक्रामेंता उदेशी जेजून आपल्या मरणान पुनर्जिवंतपणान जोडलेली कुरपा, देवीक जिवीत तो आमकां फावो करता. एका याज्ञिकाचें काम
देवाच्या उतराची परगटणी करूंक एका याज्ञिकाचें काम पास्काचें जेवण आपल्या भावा भयणींक वाडूंक एका याज्ञिकाचें काम आपल्या भावा भयणींक मोगाचे देखीन चलोवंक आनी देखून याज्ञिकी संस्कारणी घडोवन जेजून आमकां आपले क्रिस्ती पोरशेक आपले गुदार कुडीक दुपेट जबाबदारी दिली जांकां हे मोणयारी याज्ञिकपणाचें देणें फावो जाता तांची पयली वयली जबाबदारी आपूण अदीक अदीक जेजू भाशेन जावं जेजूच्या एकवटान वाडून वचूंक आपलें जिवीत आपली वागणूक जेजू सारकेली करूंक ही आमची दर एका मोणयारी याज्ञिकाची जबाबदारी पूण आमचे याज्ञीक जेजू सारकेले भाग्योंत मोणयारी जातले जाल्यार आमकां सगल्यांक तुमकां आमच्या भावा भयणींक याज्ञिकां सोबे आमचे सोबे आमी ओस्कोत मनीस म्हूण जाणो जावन तुमकां व्हडली जबाबदारी आसा दर एका याज्ञिका सोबे जेजूचो उपकार पळोवन तांणी जेजू भाशेन जावंक आमचो तेंको आमी तांकां दिवं आमच्या मागण्यांचो तेंको आमच्या सहकाराचो तेंको आमचे बरे बुदीचो तेंको आमचे शिडकावणेचो तेंको आमचो समजिकायेचो बोगसण्याचो तेंको तर आयज बाबा भयणीनो आमी देवाक दिन वासुया जेजूच्या देण्या खातीर जेजून आमकां ही तीन व्हडली देणी फावो केल्यात प्रिती सेवेची आज्ञा दिल्या मिसाचे भेटेचें देणें आमकां दिलां मोणयारी याज्ञिकपणाचें देणें आमकां फावो केलां आयज दिनवाशी मोनान ह्या तिनूय देण्यां खातीर देवाक आर्गां दितना हे देणें आमकां मागुया आमचे सगळे याज्ञीक आनी आमी क्रिस्ती पोरजा मिसाचे भेटेच्या बोडान आमी जेजूच्या एकवटान वाडून वचूं आनी जेजूच्या एकवटान रावून आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान खासगी जिवितान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समुदायांनी आमच्या फिरगोजांनी आमच्या समाजान आमी विस्वाशीपणी जेजूची प्रिती सेवेची आज्ञा पाडू जेजून केलें तशें आमी करून न्हयच आमी जेजूक गोवायकी दिवंक पूण जेजूक वळखोनान त्या भावा भयणींक जेजू सरशीं हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत आमी खोतकोत्यान मागुया मोगाच्यानो मीस जेजूच्या मोगाची सोमारोमणी आनी याज्ञिकपण जेजूच्या मोगाचें हाजीरपण जाल्यार सेवा जेजूच्या मोगाची परगटणी दोनी न्हय पूण चाकोर दोनयाचे पांय धुतात पांय धुवप म्हणल्यार चाकरी करप हांव तुजो मोग करता म्हूण सांगप तूं म्हाका मोलाचो म्हूण उगडापें करप ल्हानवीक जिणेची उचारणी करप काळजा मोनान जिखून घेवप आनी अशें करून पोलेतोल्यांक सेवे चाकरेची देख दिवप जेजून शिसाचे पांय धुवन आपूण सेवा घेवंक न्हय पूण हेरांची सेवा करूंक आयला हें सोत कोर्नेंतल्यान सिद्ध केलें याज्ञीक रुपकार जेजूचो जेजूची दिशा आनी जेजूचें कार्य आपलें करून आमचो गवनी बाप आर्सेल बिस्ट फिलिप नेरी कार्दियाल फेरावन जेजून केलें तशेंच आपुणूय करूंक कांय नेमलोल्या भावा भयणींचे पांय धुतलो जेजून शिसाचे पांय धुवन प्रिती सेवेच्या दाग्यान शिसांक बांदले ही रीत चालू आसतना सोमेस्तांक असल्याच प्रिती सेवेच्या दाग्यान बांद म्हूण हे रिती समयार आमचो आवंडो आनी काळजाची इच्छा जावं दी
शिसांचे पाय दोन तो लागलो ही देख ताणे तांकां दिली नवो उपदेश हांव तुमकां
बाबा भयणीनो थोड्योच घडयो ओगीच रावन जेजून कितें केलें तें आमच्या मनान घडोवया. तें पळोवंक तितलें अवघड न्हय, पूण तें आमच्या जिवितांत चालू दवरूंक आमच्या गोराब्यांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगोजांनी जेजून केलें तशें ल्हानविकायेन, खुशालकायेन, प्रिती मोगान करूंक अवघड. थोड्यो घडयो ओगीच रावन आमचें एक एकल्याचें जिवीत सेवे चाकरेचें करतले हांव म्हूण जेजूक काळजांतान आमी भास दिवया. सगलीं उबीं रावया. बाबा भयणीनो, जेजून आमकां सांगलां, संवसाराच्या शेवटाक पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलों. मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतीकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार धरून मिसाचे भेटेच्या बोडान आमी जेजूच्या एकवटान जियोंक आनी ताचें सेवे चाकरेचें कार्य आमच्या जिवितांत चालू दवरूंक देवाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या खेरीत देव आपोवण्या खातीर स्वतसूंक मिसा भेटेंतल्यान आनी पोरजेची खुशालकायेन आनी मोगान सेवा करून जेजूच्या मोगान रावन तांचेर बापाचो सुभाग आशिर्वाद मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोरेन आयकून घे. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेचो हुस्को धरून मोगान तांची सेवा करून आनी कसलोच वेगळोचार करिनासतना प्रिती मोगाचे संबंद रचून हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोरेन आयकून घे. आयज ह्या 3 गुटांचेर नियाळ करतना आमच्या क्रिस्ती जिवितांत परम संस्काराचो मोग वाडोवन याज्ञिकी संस्काराची ओळख घेवन आमचे याज्ञीक भावांक समजून आनी प्रिती मोगाचे सेवेंतल्यान एकामेका सोवें बरेंपण शिपडावंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोरेन आयकून घे. जायतीं आमची क्रिस्ती भावां भयणां धर्माक लागून दुमाळो सोंसतात. तशेंच जायते आमचे याज्ञीक पिडेंत कश्टातात. तर तांकां सगल्यांक देवान बरी भलायकी दिवन आनी ह्या कश्टा त्रासा वेळार अदीक भावार्थान प्रीत जावन बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोरेन आयकून घे. आमी आमचे फिरगोजेन आमच्या याज्ञिकांक आमचो आदार सहकार आनी तेंको दिवन
आमची पिरगोज प्रिती मोगाच्या पोरण्यांनी नेटोवन आमकां मोनाचो उजवाड आनी बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळेन आयकून घे. भो दोयाळ बापा, आमची थोडी मागणी, आमच्यो थोड्यो गरजो आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्या. जाय ते आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे हुस्के, सगळे आवंडे ओकेपणान आमी तुजे मुखार दवरता. ल्हानविकायेन केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या पुताच्या पाटलावदारान सेवे चाकरेची मनशां कर. हें आमी मागता बापा, त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी आमचें दान एकठांय करतल्या आनी ते दानाचे मिरवणुकेंतल्यान हाडटले. पवित्र केल्ली 3 तेलां. गेल्ल्या ब्रेस्ताराक ही पवित्र केल्ली 3 तेलां म्हटल्यार क्रिस्माचें तेल, ऑयल ऑफ द क्रिजम, नवसिसांचें तेल, ऑयल ऑफ कॅटिकिमस, and पिडेस्तांचें तेल, ऑयल ऑफ द सीक. ही तेलां वापरून समारोपतल्या सगळ्या संस्काराक आमकां कृपेचें जावंक ही तेलां आमी याज्ञिकाच्या हातान भेटोवया. उंडो, सोरो आनी सोमेस्तांचें दान. मिसाची मिसाची भेट जावन आसा मोगाचो संबंद. ह्या संबंदान जेजू आपूण खुद उंड्या सोऱ्याच्या कुणेंत आमचे मदें हाजीर जाता. ह्या समारंभांत गितां गावून, जबाब दिवन, शांती वांटून, जेजूक शेवून आमी उर्बेन भाग घेता. अशें हो आमचो समारंभ प्रिती मोगाची खुणा जाता, जे आमी मिसान समोर उरता तेंच आमच्या जिवितान जिवूंक, वावरूंक आनी अशे तरेन देवाच्या राज्याची आमी भागेली जावन वावरूंक आमचे आवंडे आनी आमची पुराय जिवीत ह्या उंड्या सोऱ्या आनी सोमेस्तांच्या दाना बरोबर याज्ञिकाच्या हातांतल्यान बापाक आमी भेटोवया. Tu
मोठ्या बाबा भयणीनो, हे मोठे आनी तुमचे बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापा मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या हे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाल्या बापा, खुर्सार आपलो जीव दिवन दाखोवंक येतालो तो उतरां व्हडतो मोग तुज्या पुता जेजून हे भोव पवित्र राती संस्काराच्या रुपान आदी फुडेंच आजीर करून दाखयलो. गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तुका भेटोवन आनी ते बदलून आपल्या काळजाच्या उपरुमीत मोगान आपलीच कूड आनी रोगोत ताणें तुका भेटयली. ताची आतां आज्ञा पाळून आनी तुज्या मोगाच्या सगळ्या उपकारां पासत भोव करून ह्या संस्कारान जेजून दाखयलेल्या प्रिती मोगा पासत तुका दिन वाचून निमाण्या जेवणार ताणें भेटयल्लें हें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. तें तूं दोयेन मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणान तो आमचो खरो याज्ञीक निरंतरी भेटोवचो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलेली ताची कूड शेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारोयलेलें ताचें रोगोत पियोवन आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर दोळबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा भयणीनो, आयज निमाणो ब्रेस्तार म्हणटोच आमी पयले महाप्रार्थन घेता तें मातशें लांब. देखूनच तुमी उबीच रावचें. तिमी केन्ना घालूंक जाय तें आमी तुमकां सांगतले. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दोयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता
बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सोबे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आखे प्रितुमींचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योंत बापा पासत आनी ह्या तुज्या खालत्या चाकरा पासत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तोच खरो बाबार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां आनी चाकोरणी पासत आमची मागणी आयकून घे. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्या आमा सोमेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भोक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाणूक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी थारोण आमा सोमेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सोबेच्या एकवटान आमी आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो तो भोव पवित्र दीस समरूंक दाव आनी त्याच देवा आनी स्वाम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच अंकवार माई मारयेक आमी भोक्तीन वंदिता. तेच बरी तिच्या पोतीक भाग्योन सुसेक तशेंच भाग्योन पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे जाकोब जुआंव तोमास जाकोब फिलीप बार्तोलोमेव माथ्यो सिमांव आनी तादेव लीन क्लेत क्लेमेंट श्रीस क्रोनेल सिप्रियान लॉरेंस क्रिजॉगन जुआंव आनी पावलू कॉज्म आनी दामियांव ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रोग साक्षांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्यांच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मुणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपले कुडीचें आनी रोगताचें बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उगडासाक आमी तें समर्पिता. ह्या जिवितान तुजी सोबोसकाय आमकां दी. सासणाचे खास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या मोदें दोयेन आमकां घे. देवा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आतां तिमी घालची. आमचे आनी सोमेस मनशांचे सोडवणे पासत कोश्ट मरण सोंशा आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोर पोदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोरपुंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. तुझ्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांचो, पुनर्जिवंतपणांचो आनी स्वर्गांत चोडण्यांचो भोक्तीपणी उगडास करता, आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवंत देवा आमी तुका समर्पिता, ही निर्मळ आनी पवित्र आनी संपूर्ण बोली, हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाल दिश्ट घाल. तुज्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी बावडत्यांच्या बापा आब्रावांचो योद्न आनी तुज्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच पोरी हें बलिदान तुका मानू. सोर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खावतेपणी मागता. अशें वेदी वेळी तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तान तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. सर्वेश्वरा फ्रांसीस सर्वेश्वरा आमच्या मेलेल्यांची काकूट कर. बावडतेची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यान आनी विसवांत आसात, तांकां आनी क्रिस्ताताय मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या बोल. आनी आमा पातक्यां तुजे ओगोणीत काकलुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमचीं पातकां भोगोस आनी जुआंव, स्तेव, मातियस, बार्नबास ह्या तुज्या दोरदूतांच्या आनी रॉक साक्षांच्या, अलेक्झांड्रियाच्या, भाग्यवंत कातारिनाच्या आनी सोमेस्त तुज्या भोगतांच्या सोम्यांक आमकां एकठांय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सगळ्यो बऱ्यो वस्तू रोचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यास जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरबोंडोन आनी मोहिमा तुका सासनांच्या सासना. आमेन.
जेसू आमच्या मोगा खातीर कुर्सार व्हरून पुनर्जीवन जालो देखून बावतिस्मा उदेशी बापाची भुरगीं जावचें देणें आमकां फावो जालें। आब्बा बापा म्हणटलो पवित्र आत्मो आमी घेतलो। ह्याच आत्म्यांच्या बोडान जेसूनच आमकां शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचें प्रार्थन बापाक उबारतना जेसून आमकां दिलेली प्रिती मोगाची आनी प्रिती सेवेची आज्ञा आमी सगळीं पाळटल्या म्हूण बरोबर बापाक पास दिवया। आमच्या बाबा सोडीच्या तुझें नांव उबेग जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वताक जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो हिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सोरवायतांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी। सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरपाशान उतरेकताव, तर आमकां तुजे उदार कातनुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना। सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक मुडय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावळताचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणान। आमेन। सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। एकामेकाक मोगान जेसूची शांती दिवया। देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे पाप कातोले, आमची काकूत कोर। देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे पाप कातोले, आमची काकूत कोर। देवाचे शेले, देवाचे शेले, संसाराचे पाप कातोले, आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी। सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली।
प्रार्थूया. बो मोगाळ बापा, निमाण्या जेवणार जेजून आपल्या मोगाची निमाणी आनी सोदां उरची खुणां कशी आपली कूड आनी रोगोत शिसावंक दिवन त्या आत्मीक खाणांच्या बोळान पाळची नवी आज्ञा तांकां दिली. त्या जेवणान ए बो पवित्र सांजे आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला आनी ताच्या बोळान जेजूची नवी आज्ञा आमचे जिणेन दिसान दीस ओदीक व्हडे जतनायेन सांबाळटले म्हूण आमी आतां तुका भास दिता. ही आमची मोगान केल्ली भावां भयणीची चाकरी ए सांजेच्या सोमोरोंबाचो तोखता तसलो फळ जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी जेजूक सांगात दिवंक तयार जावया. जेत्सेमानेच्या मोळ्यांत मागण्यांत वेळ सारून जेजू आपल्या बापाची घोटाय घेतालो. ताचें मन आपलें करूंक ताचो मोग आनी आशा मनशा कुळा सोवेन जी आसा ती समजूंक जेजू मागण्यांत वेळ सारतालो. मागण्यांतल्यान बळ आनी शक्ती ताका मेळटाली. सगळे येता ते कोश्ट सोंसूंक, सगल्यांक काकुतिवंत सावंक, वायट करतल्यांक मोगान बोगसूंक जेजूचें मन जालें. हेंच जेजूचें मन ह्या वेळार आमचें करुया. ताच्या कश्टांनी वांटो घेवया.
जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या